नावान सुरुवात कर. ओके. आम्ही माणूस 5 महिने काढायचे आणि मागे वर्षांना भेटतो. आम्ही ठरावा काढलेले पण प्रत्यक्षात कसं झालं ना त्याला लागून आम्ही माहीत मामलेदारांना पाहिला की आम्ही 5 महिने माणसं घालण्यात आले आणि मागे शेतकऱ्यांना. खयची समिती तुमची? नेवरावा ब्रँडेड टॅलेंट असोसिएशन. संदर्भात आत्ता तुम्ही डेप्युटी कलेक्टर आयले कितें विशय आसा आनी कलेक्टरान डेप्युटी कलेक्टरान कितें सांगलें? कितें जालें आयज तुमी पळयता आसतलो नेवरा हो ग्रँड हो जो आमचो खाजन शेती आसा हो एक गोंयचो सगळ्यांत व्हडलो खाजन शेती म्हणूंक शकता तुमी. आनी हें शेत जें आसा तें आमी खूब फावट म्हणल्यार कशें तरी आमकां सेफगार्ड करपाक जाय. शेतकार जे आसा रोयता ते खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. ह्या बाबतींत आमचो खूब डिस्कशन चालू जाल्लें. आनी आतां तुमी पळयता आसतलो आमचो कमिटीचो चेअरमॅन तशेंच बाकीचे मेंबर्स आमचे शेतकार जे आसा ते वांगडा येयले आनी थोडे दीस पयलीं तेंच्यांनी भेट दिली आनी तेंच्यांनी सांगलें असो असो इश्यू आसा आनी खंय ना खंय आमकां हे जे माणसो आसा ते काडल्योच्यो पडटल्यो. काडलेल्या शिवाय जे उदक आसा स्विच गेटींतल्यान उदक येता तें उदक बंद जावपाचें तेन्ना आमकां शेतां रोवपाक मेळटना. हांवें तांकां तेन्नाच सांगलें की तशें आसा जाल्यार हांव तुमच्या कडेन आसा आनी आमी वचोन डेप्युटी कलेक्टर जावं मामलेदारा कडेन उलया म्हणून हांवें तुरंत फोन मारलो आमच्या मामलेदाराक. तशेंच डेप्युटी कलेक्टराकूय फोन मारलो. तेंकांय विचारलें की कशें करपाक शकता कितें करपाक शकता. तेंच्यांनी सांगलें की आमी हांगा येवन मेळया म्हणून. तशेंच हांवें आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू सोनसराजा हेकाय फोन मारून सांगलें की असो असो इश्यू आसा आनी आमकां खंय ना खंय हेचो सोल्युशन जाय. सो तेका लागून आयज आमी सगळ्या शेतकारांक घेवन हांगा आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक पयलीं भेट दिली. डेप्युटी कलेक्टराक सांगलें की ऑप्शन जें आसा तें आमी फुडें व्हरपाक शकना पण खंय ना खंय एक इंटरनॅशनल बॉन्ड घेवन ते घेवपाक शकता. आनी तुमी कितें आसा तें मामलेदारा कडेन उलया म्हणून. सो सगळे शेतकारांक घेवन आमी मामलेदाराक मेळ्ळे आनी मामलेदारा कडेन उलयलें की मामलेदाराक सांगलें की आमकां हें खूब गरजेचें आसा. शेतकाऱ्यांक न्याय मेळोवपाक जाय. शेतकाऱ्यांक शेत रोवपाक जाय. आयज कितलेशे जाणटे म्हणून शेतकार फुडें सरून शेतां आजून पर्यंत वयता आनी आमकां खूब उमेद जाता की शेतां रोयता म्हणून. आनी शेतां आनीक वाडोवपाक जाय. सरकाराची धोरणां बसून आसा की शेतां वाडोवपाक जाय. सो ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमी मामलेदाराक भेट दिली. मामलेदारान आमकां सांगलें की कशें हो जो रुल्स एंड रेग्युलेशन्स कितें आसा ते आनी त्या बसून शेतकारांकूय एक्सप्लेन केलें. शेतकारांक सांगलां की तेंचो एक हें आसा शेतकारांक कमिटीचो सगळ्यांनी आपणाक हें दिवपाक जाय इंटरनॅशनल बॉन्ड दिवपाक जाय. आनी त्या प्रमाणे आपूण जें हें आसा म्हणल्यार नेक्स्ट 5 महिने स्टार्टींग आतां जानेवारीच्यान स्टार्ट जाता ते जून स्टार्टींग म्हणल्यार जुनान तो धाडसो जो घालता म्हणल्यार तो पारंपारीक ट्रेडिशनल पयलू करताले आमी शेतां सुकोवपाक लागून तसो तो धाडसो घालताले. आमचे 5 स्वीच गेट आसा तेंकां आनी तो 1 तारखेक 1 नाल्यार 5 तारखे भितर तो काडपाचो. तेजे पयलू काडपाक जाय सगळे 5 हेजो मानशांचो. सो हो जो ट्रेडिशनल प्रकार आसा तो आमी करूं शकता. मात तेका कमिटीचो एश्युरन्स म्हणूंक जाय आनी तेजो जो इंटरनॅशनल बॉन्ड जो आसा तो बॉन्ड सगळे शेतकार कोण मेंबर जनरल बॉडीक आसले जनरल बॉडीचे ऑलरेडी रेजल्युशन घेतलेलें आसा तेंचो जाय आनी आयज सांजे पर्यंत तांकां दिवपाक लायला. आनी आमच्या शेतकारांनी मान्य केलां की आमी हें करुया म्हणून. कित्याक आमकां खूब गरजेचें आसा हें शेत राखपाक लागून. आनी शेत हें फुडाराक म्हणल्यार आनी पिकोवपाक मेळटले. बाकीचे एरिया जी आसा ती आतां सद्याक जाम केन्ना उदक येता सो प्रॉब्लेम जाता. आयज शेतकार वांयगणूय रोयता नॉर्मलूय रोयता. सो सगळीं सगळीं पिकावळ घेवपाक आयज उत्सूक जाल्लीं आसा. आनी तुमी पळयलां आसतलें कितलीशी मशिनरी येयली आनी त्या मशिनरी द्वारे आमचे नेवरा हाऊस ग्रँडान आयज खुबशें काम चालू आसा. पण केन्ना उदकान बुडली आनी शेतां पिड्यार जाता. हेकाच लागून आमी हो स्टेप फुडें घेवपाक हांगा येयल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता सगळे शेतकार आमचे एकटे रावल्या कित्याक ही शेतां परत रिवायव करपाक लागून. आनी हांव सगळ्या शेतकारां कडेन थंय कमिटी कडेन मागणी करता खंय ना खंय आमी सगळ्यांनी प्रोत्साहन फुडें वचोन हें करपाक जाय. आनी आयज समज आमी केलें ना फुडली जनरेशन म्हणजे फुडले आमचे भुरगे पासून ही शेतां रोवपाक पावतली. तुम्ही म्हटलं बाबूज म्हणसर तुम्ही कॉन्टॅक्ट केलो आणि त्यांच्याकडे ही कैफियत मांडली. बाबूज म्हणसराचो कितें रिप्लाय? पळय मिनिस्टरान आमकां सांगलें की तुमी कितें सांगता म्हणल्यार तुमकां कितें दिसता तें मामलेदाराक सांगा. आयज मातसो बिजी आसा पयलीं आउट ऑफ स्टेशन आसा म्हटलेलें आनी आयज मातसो बिजी आसा म्हणून सांगलें. आनी तेणें सांगलें कितें आसा तें मामलेदारा कडेन मांड म्हणून. आनी ते कितें आसा तो पॉयंट आपणाक सांगा म्हणून. सो आमी तोच पॉयंट आमचो कितें आसा तो मामलेदारान सांगलें आनी मामलेदारान एक सोल्युशन तें दिल्लें आसा. आनी त्या सोल्युशना प्रमाणे कित्याक फाल्यां ऑप्शन आसा आयज सांजे पर्यंत जे इंटरनॅशनल बॉन्ड्स आसा ते दिवपाक लायला. आनी ते समज दिले जाल्यार आपूण तो पॉयंट आसा तो एड करतलो. कित्याक
ऑप्शन जातले पण ऑप्शन जाले म्हणटा ही खूब कडेन जाता म्हणल्यार खूब हेच्या पयलीं 15 वर्सां पयलीं पासून हे आमच्या नेवरा ग्रँडान पासून जाताले खंय सो अशें करपाक शकता की 5 ना 6 म्हयने आमी ब्लॉक करून आनी मागीर जो मानशेकार कोण फीज गेट कोण ऑप्शन जाला ते मागीर फुडें व्हरपाक शकता. एक सांग 5-6 महिने ते बंद उरतले नुस्त्याचे कंटिन्यू तो आमचो शेतकार सांग बाबा यो किती त्रास जाता तरी सांगा. पयले ती पय शेतार वयताले आमी आमचे जाणटेले तेन्ना कितें करीत ते कमिटी काडटाले बांद दिसाचे वयताले उदक घालपाचें कितें करपाचें आनी तेच ते सगळे पळयताले. आतां ते थोडे थोडे ते कमिटी काडिना कळ्ळें न्हू. आनी आतां आमची शेतां पडटा म्हणून आमी एक निर्णय घेतलो आमच्या हितून कमिटी मेंबरान की 5 म्हयने ती घालवची म्हणून मानस आनी मागीर शेतां सुकतकीच आमकां ट्रॅक्टर बी वचपाक मेळटलें. सद्या आमी 10-15 जाण शेतां रोयतात सद्या सांगे फडल्या आनी आमी वायंगणी तयार केली आतां रोपले रोयल्ले आतां. आमकां फुडें जर जातले सगळीं शेतां रोयतली जातले जाय शेत तें सुकपाक जाय आनी तें जर सुकलें जाल्यार आमची शेतांची सगळीं रोवपाक जाय. साधारण कितले पीक येता वर्साक? वर्साक आदी न्हू थंय व्हडले ते हुमान येताले आमच्या एका शेताक 3 कोण येताले आमच्या शेताक आमच्या भितर. सद्या आतां 30 वर्स जालीं शेत बुडलेलें आसा. आतां फुडें कशें जातलें तें सांगूंक शकना. पूण आमी जे पळय रोयता आतां सद्या वयर मानव ते आमी कमीत ते 1 कोम सुमार काडटा 7-8 कोम. तुम्ही सरकारा कडेन आतां हे घेवन येल्यात पळय ते मानतले अशें दिसता तुमकां सरकार? ताणें आमकां मामलेदारान तरी सांगलां तुमी बॉन्ड बॅक आमी करतात. पूण चड पयसो नुस्त्यान मेळटा न्ही. पयसो सगळ्याक मेळटा आमी ताका तेणें सांगलें तुका नुस्तें जाय काय शेत जाय ते एग्रीकल्चर आमकां सांगता हांव चडसो कॉन्ट्रॅक्टान आसा ICRच्या एग्रीकल्चराच्या तुमी शेतां करा आमी शेतां करता आनी हे मानशेकार शेतां बुडयता. तें ताका आतां हांवें सांगलें थंय आतां तुका कितें जाय शेत जाय काय तुका मानशेचें नुस्तें जाय तुका शेतां करा. ते काडपाक तेणें आमकां परमिशन दिलां अशें दिलां अशें ओके ओरल तरी दिलां तेणें बॉन्ड बरोवन दिताला आमी आतां आमच्या अध्यक्षा कडेन आसा ती सायनी मारून आमी दितले. आमी हेंय सांगलां की जे मानशेकार येतले पावणी व्हरपाक तांकां तुमी पयलें सांगा की 5 म्हयने बंद आसले फाल्यां सकाळीं ते तुमचेरूच केस घालूंक शकता. तुमचें नाव घ्या. म्हजें मनोहर नायक. कितले शेतकार आसा थंय आतां ते शेत रोयतात ते? अशी शेतकार ते 720 जण आसा. 720. जाल्या पुरो